पाय चंद्रकोर साडीसून आम्ही न्यू कितीतरी पेटली हे पण ही साडी आसा पळय न्यू साडी आसा बी पळय हो बी यूज करून आमकां हो बी यूज करतली आनी फूल होल साडीच यूज करतली सो पयलीं आमी घडी घालून घेवया फूल कवर जायना असो दोन मीटर फॅब्रीक हांगासून थंय मेरेन आनी आतां हांवें हांगासून 9 इंच मार्क केला हांगासून हांगा आनी हांगाच्यान हांगा हांवें 29 इंच मार्क केला आनी आतां तो पॉयंट आनी हो पॉयंट असो दोनी जॉयन करून हांव तशें कट क्रॉस अशें कट करतलें आनी हेजे दोनी सायडीन बॉर्डर काडले दिसता न्ही सो चला कट करुया आनी मागीर मेळुया कट केल्या पयशे दिसतले मागीर सकयल बॉर्डरूय लावन घेतली पयशे बॉर्डरूय लायले हांवें आनी आतां आमकां फोल्ड करपा जाय पयशे दाखयला तशें वयले न्हू सारकी लायन एकार एक दवरपा जाय तुमच्या दिसता न्ही आपुणूच येता ती झिकझॅक फक्त वयले मॅच करूंक जाय आनी लास्ट आहा न्हू तो कॉर्नर असो मातसो क्रॉस घेवंक जाय सो दॅट पळय अशें आमी आतां हांगासर स्टीच मारून घेतला पळय आनी न्हू प्लेस न्हू अशें घेयात सो दॅट मातशें पयस धरलें न्हू कितें दिसोंक बरें दिसता मागीर तुमकां दाखयता पळय आतां आमी बी न्हेसतना अशेंच घेतात मातशें पयस पयस हांगासर तशेंच धरा आनी हे 2 कुडके घेतल्या पळय हांवें वयर टोपी करपाक तेका पयलीं तितूंतलो एक आमकां लायनींग आनी एक बरो फॅब्रीक घेवपाक जाय असो दवरुया हे पळय सॉरी हो पळय आतां एज अ सिक्वेन्स पळय रायट सायड एके सायडीन दवरल्या आनी आमी हांगासर स्टीच आनी हो फाटसून धरून हो हांगा घेतली पळय असो आनी आतां आमकां हांगासून अशी स्टीच मारून घेवपाक जाय वयर एकदां स्टीच मारून घेवया टॉप स्टीच दिली आमी एका पळय आतां न्हू दोनी फॅब्रीक अशें दवरूंक जाय पळय दोनी सारके सायडी एके सायडीन दवरून आमकां अशी आतां हांगच्यान अशी स्टीच मारूंक जाय आनी हांगा एक दोरी बी आमकां इन्सर्ट करपाक जाय अशी दोरी आसा दोरी आमी अशी हांगासर मदीं दवरतली तेजेर स्टीच मारून घेतली तशी हे सायडीन बी भितरसून मदीं दवरून हांगा स्टीच तो उरलेले आमकां कट करून घेवपाक जाय हांगा आमी कपडो लायतली फिनीश जातले फिनिशींग जाली आमची हांगासर एक्स्ट्रा पट्टी लायल्या सो सुद्दां भायर सरोंक जायना वयरसून सुद्दां भायर कशें ऑलरेडी फिनीश आसा आनी आमची टोपी टर्न केल्या आमचो चला आमी जी साडी शिवल्या न्हू गुडीची ती कशी यूज करपाची ती पळय ही साडी आसा आनी दाणो आसा आनी जे पॉकेट दिला न्हू फाटसून ते अशी ह्या दाण्यान इन्सर्ट करतली पळय अशें आनी हे न्हू बांदूंक जाय हांगासर अशें अशें धरून बांदूंक जाय तेका आनी तो घड उरतलो आनी तेज्या उपरांत फुलां घालपाक जाय आनी आमचो सो ही अशी आमची गुडी रेडी जाता पळय अशी व्हिडिओ आवडला तर लाईक शेअर आणि कमेंट करा तशी चॅनलला सबस्क्राईब करा थँक्यू